मातशे अशें फाटल्यान खूप आनंद झाला की रवी सर आणि आम्ही त्यांना जेएमाकडे बशिल्ले तेन्ना जेएमान सांगलें मोंडा म्युनिसिपालिटी कितें हेल्प जाय जालें ते फोंडा शहर निवळ दवरपा खातीर सगळे वार्डांनी जी आमची गार्बेज टायम टू टायम कलेक्ट जावपा खातीर आमकां जेन्ना रवी सरान आनी आमी जेन्ना बशिल्ले तेन्ना रिक्वेस्ट केली तेन्ना सांगलें आमचो फूल हेल्प तुमकां आसतलो आनी त्या हातूंतल्यान आज आमकां ही एक व्हेकल मेळ्ळा. तुमकां खबर आसतली हर्स वॅन सुद्दां MRFन आमकां जी डोनेट केला ती सुद्दां आतां कितली चारय आमची कन्स्टिट्युएंसी आसा तशेंच गोंया भायरूय वता. सो आमकां खूब तेजो गरज आशिल्ली ती तेन्ना तांकां हेल्प केली. तशेंच बॉडी दवरपाक मोबायल जी हें आसा मॉल ती सुद्दां तेणें डोनेट केला आनी खूब ते आमकां फुडें तेंचे सदांच सांगता की फोंडा शहर निवळ दवरपा खातीर आनी फोंडा म्युनिसिपालिटी खातीर ते सदांच आमकां हेल्प करतले. आनी हांव तेंचे खरें मनाक लायच्यान MRF आनी तेंचे सगळे आस्थापनाचे आनी GM खास करून सुधीर नायर पयलीं राजू सर आशिल्ले ते आशिल्ले तेंचे सगळ्यांचे हांव आभार मानता. गार्बेज कलेक्शनाक आमकां गाडयो कमी पडटा तेय बीन म्हाज्या वांगडी नगरसेवकान बाब रितेश नायकान इनिशिएटीव घेतली. आमकां CSR फंडाच्यान आमकां ही व्हेकल उपलब्ध करून दिली म्हणून हांव MRF कंपनीचे आनी GMचे आभार व्यक्त करता. कित्याक आज हे व्हेकल आयलें खंय तरी आमचे फोंड्या नगरपालिकेच्या 15 वॉर्डाचो खंय तरी आमकां मदत जातली कलेक्शनाक म्हणून हांव तेजे बीन रितेशाचे बीन धन्यवाद म्हणटा कित्याक तेणी ह्यो फुडाकार घेवन हें केल्लें आसा. आज हांव मागता GM सरा कडेन अशी एक व्हेकल दिल्ली आसा आमचे 15 वॉर्डांनी दिली जायत जाल्यार आनी आमचो मुखावलो जो 15 वॉर्डांनी एक गाडी दिली जायत जाल्यार जो आमचो जो फोंडेचो कचऱ्याची जी समस्या ती आनी कोणाची मुखार प्रॉब्लम सामको सॉल्व जातलो.